तर तुमी सीएमाक मेळ्ळ्या तुमच्या पुलाचो कितें इश्यू आसलो म्हाका आयज सगळे आमच्या पेडणेचे चडशे जाण हांगासर तेंचे कितें कितें प्रॉब्लम चालले पळय ते आयज ताका लागून हांगासर येयल्ल्या आनी सद्या आमचो हॉट हे म्हणटा तो आमच्या ब्लू टॅक्सी कावंटराकूय लागून आयज हेका लागून उलोवपाक येयल्लो आनी सीएमान सांगलां मांडे पासून जे ट्रान्सपोर्ट हे आहा पळय त्या हितून तांकां कावंटर घेवन तांकां दितलो म्हणून आनी मांडे हांगासर सगळे ब्लू कावंटराचे हांगा येवन तांकां ते लेटर मेळटले सीएमा कडेन मिटींग करतले सीएमा कडेन ताका लागून मिटींगूय येयल्लो ब्लू कावंटराक लागून तेणी डिस्कशन करपाक आपयल्लो म्हाका आनी ताका सांगलां येते आनी तेणी सांगलां मांडे पासून ते करून दिता फाटी सीएमान सांगलो इश्यू सॉल्व जालो म्हणून तो कावंटर ना सॉल्व जाता म्हणून सांगलो ताकाच लागून येयला सांगला तुका न्हू सॉल्व जाता म्हणून सांगलें जाता न्हू करून घेता न्हू ओके करून घेता हेज्या पयलीं बी हे हाडले तेच प्रॉब्लम सद्याचे